हॅलो इश्टानो, येवकार तुमकां सगल्यांक म्हज्या चॅनलार. आयज आमी थोडीं वर्सां फाटीं या, जेन्ना सोशल मिडिया नासलें. नियाळ करात एक वगत जेन्ना फेसबूक नासलो, इंस्टाग्राम नासलो, ना म्हणून वॉट्सएप आनी यूट्यूब नासलो. आमचें जिवीत खूब वेगळेंच आसलें. आमकां जेन्ना कोणाशी उलोवपाक जाय आसलें, आमकां तांकां कॉल मारचो पडटालो, ना तर वचून तांकां मेळचें पडटालें. मॅसेज करचे बदलेक आमी चीट बरयतालीं. इश्टां एकामेकागेर वचून बसतालीं. लोक चडशे आपलो वेळ भायर सारताले. भुरगीं भायर मळार खेळटालीं आनी फामील सांगाताक बसून जेवताली, हातीन फोन नासतना. कोणा कडेन कॉन्टेक्ट सुटल्यार खूब आवड लागतालें परतो कॉन्टेक्ट करपाक, कित्याक तेन्ना युजरनेम टायप केल्यार मेळनासलें न्हू. इंट्रो मातशें लांब जालो न्ही. So sit back, relax and let's take a trip down memory lane to life before social media. अरे केजी बाबा, येयलो तूं? मम्मी, एक ग्लास उदक दी म्हाका. म्हाजो टर्न नेक्स्ट बॅटींग करपाचो, बेगीन दी. पोत्तून वयता? कितलो घामेला तो पळय रे, तो पुरो खेळला तो. अगो, भुरगीं ल्हान आसतना खेळची ना जाल्यार केन्ना खेळतली? आं, भुरगीं जितली खेळता तितली एक्टीव आसतात. बरें बरें, घे रे उदक. घे घे, राव रे येता. सांबाळून धांव नाका, पडशी. मामी मामी, पळय हांवें तांबडी भाजी केल्या, टेस्ट करून सांग कशी जाल्या ती. मीठ उणें आहा मुगो, मीठ उणें आहा. आं घे, आतां टेस्ट करून सांग. आतां सारकें आहा. दादा, डिपिक्टाचो मिनींग कितें? म्हाका खबर ना गो, केजीक विचार, ताका खबर आसतली. आवय, तेका तेका दोड ना काय खबर. तेजे तकलेन फक्त बॉला बुसो आनीक ते क्रिकेटाचो भूत. एक काम करता, डिक्शनरीचेर पळयता. D D D D D D D D E P D E P. आं, मेवलें. खंयच्या तरी डिवायसार एक बटन मारल्यार मिनींग मेवल्यार कितलें बरें जावपाचें न्हू दाडा. हें सोदपाक कितलो टायम वयता बुकांचेर. अगो ब्रिजीट, मातशें रेडियो लाय गो तो. आयकप न्हू तुमी. अगो, तो सारको लागोंक ना. हो तो बटन आहा तो मातशें फुडें फाटीं कर. तुमचो दीस वयता. तुमकां हें आं, पयलींच पुरो कांतार पुरो. तुमच्या दिसाची सुरवात बरी जावपाक. आयकत रावात 94.3 रेडियो मिरसांग, सारकी टकाटक. हां, म्हजें फेवरेट सॉंग. दाडा, फोन खंय आहा तुजो? दाडा, कांतार रिकॉर्ड करता, मातशें आवाज करनाका. A few minutes later. अरे, लायट गेली. चल, म्हाका म्हाजें सॉंग तरी मेवलें. ना जाल्यार रेडियोचेर येता तेन्ना आयकोंक मेवता. रिकॉर्ड करून दवरलें एटलिस्ट जाय तेन्ना आयकोंक मेवता. पळया सारकें रिकॉर्ड जालां जाल्यार. I सायबा, रिकॉर्ड बटनूच मारपाक विसरलें. छे. हॅलो हॅलो हॅलो. ए पळय गो, फोनाक कितें जालें? कोण हालोच म्हणिना मुगो. मोन्यान बीन फोन केलो कितें? खंयचो बटन मारलेलो गे तुवें, तांबडो की ग्रीन? तो मारलेलो तांबडो न्हू गो, तांबडो मारलेलो पळय. आगे मामी, तांबडो म्हणजे फोन बंद करपाक आनी ग्रीन म्हणजे फोन घेवपाक. गो सारकें पळय, ते बटन जोडल्यात. आं, खंयचो रंग कितें तो खूंय दिसता. मागीर म्हाका कशें कळतलें खंयचो ग्रीन आनी खंयचो रेड तो? राव, पत्तो मारता पळोवया. घे, उलय. मातशें रिचार्ज कर गो म्हजो बाय. आनी एक कॉयन दी दाडा, कॉयनान सारकें जाता स्क्रॅच. आं, जालें. फोन दी आतां. घे, जालो रिचार्ज. हे पळय, कार्मोची चीट येयल्या. कितें तितिवाची चीट येयला? कितें बरयला? तुमची सगल्यांची खबर घेतल्या आनीक 2 म्हयन्यांनी गोंय येवपाचो हांवूय. डाडा तेका परतून चीट बरय आनी तेका सांग म्हजो जल्म दिसाचे पयलीं पावपाक जाय म्हणून, आनी टॅलिग्राम कर आं, बेगीन पावतली. मामी म्हाजो एक फोटो काड आं, राव कॅमरा सेट करून दिता. हे हातीन घाल मगे हे आनी हो बटन मार, क्लिक जातलो. ओके घे. आं बरें दी. राव आं. घे बरो येयला जाल्यार पळय. काडलो? दाखय. हां बरो येयला. दाडाक मातशें दी न्हू कॅमरा आनी तेका सांग फोटो धुवन हाड म्हणून. घे. चल न्हेस गो, नवो विस्तीद नाका तुका? नवो विस्तीद घेवपाक बाजारान या चल. वाज येता मामी, एकूच वस्त हाडपाक इतलें पयस वयचें पडटा. घारा हाडून दिता थंय कितें येवंक जाय न्हू. वय वय आतां सगळे पांयाशी जाय न्हू तुमकां. मामी आयज फ्रेंडशीप डे जालो स्कॉलान, पळय म्हाका कितले बँड मेवले ते. म्हाजे पळय गो, म्हाका तुज्याकीन सुबेज मेवल्या. कुय कुय. अरे काजवा, हांव जाणा तुवें भुरग्यांची पांय पडोन पडोन बांदून घेतल्या म्हणून ते शो मारपाक. गो पळय गो, नो फोन लॉन जावपाचो आहा, टच स्क्रीन. दाखय. हो आनी कसलो फोन, तेका बटन बटन कांय ना. फोन कसो मारपाचो तर? फाटल्यान हात काय बटन? फोन बोन मारूंक जायना जाल्यार कसलो फालतूचो फोन. छे. तुमी खंय वयता? व्हिडिओ शेअर केलो ना? आत्तां वचोन करात. सबस्क्रायब केलें चॅनल ना? आत्तां वचोन करात. करात रे बाबांनो प्लीज. बाय बाय. मोग आसूं दी. अरे उगी राव रे. हात हाडटा ही सुणो. सुणो येवंक सोदता व्हिडियोन पळय बघता.